काँग्रेसीन मानल्या हार, निकाला उपरांत इंडिया अलायन्स उरना, जाती धर्माचेर लढयले वेंचणूक। मुख्यमंत्री म्हणटा उत्तरेंत 20, दक्षिणेंत 14 मतदारसंघांनी लीड, तानावडेकूय विस्वास। आचारसंहितेच्या काळात कॅश, लिकर, सामान, ड्रग्सा सारक्यो गजाली धरून सुमार 17.82 कोटी रुपयांचो मुद्देमाल जप्त। 2019चे तुळेंत जप्तींत 55% वाड, नवो रेकॉर्ड। म्हजो विचार जाला, म्हज्या मताचेर ठाम, म्हजी निमाणी वेंचणूक। श्रीपाद भाऊ एक्झिट मोडान, फुडलो निर्णय खंय पक्षान थारावपाचो, पक्ष सांगता तें करपाची भाऊची तयारी। इंडिया आघाडी गोंयांत 2027 मेरेन तशी उरतली, बीजेपी स्ट्रॉंग आसा थंय मतां देंवतली। मायनिंग बेल्टांत मतां वाडली, दोनूय सुवातो जिखतले, आघाडीच्या फुडाऱ्यांचो दावो। काजारांक वा हेर सुवाळ्यांक मध्यान राती 12 मेरेन म्युझिकाक दिवची मान्यताय चर्चिल मागता। मुख्यमंत्री म्हणटा केंद्रीय कायद्या प्रमाण इव्हेंट 10 उपरांत बंद, वेळ वाडोवंक यत्न चल्ला। उत्तरेंत भाऊक लीड दितले, बीजेपीच्या आमदारांचो दावो। अपक्ष आमदार शेटे म्हणटा दिवचले 16,000ची लीड, कळंगुटे लीड मेळत म्हूण मायकलाक गॅरंटी ना। रवी म्हणटा दक्षिणेत कमळ फुलता, आमदार तुयेंकार म्हणटा आरजीचो मातसो ब्रेक। विजय म्हणटा धेप्यांक लागून बीजेपीक मतां, लोकांक बीजेपीचेर राग, वेन्झी उलयलो। पास्टर डॉमनिक ताची घरकान्न जुवानाचो तडीपार आदेश रद्द, गुन्यांवकार थारचे आदीं चालू आशिल्ले केशीवेल्यान तडीपार करूंक मेळना, हायकोर्टान केलें स्पश्ट।